हांव कोळसो उलयतां. हांव मुर्मुगांवान रावतां. आनी सगळ्यांक दुयेंस दिता. म्हाका खबर आहा हे मुरगांवचे लोक केन्नाच भायर सरचे ना म्हणून. मरतले, दुयेंसां सोंसतले, ल्हान ल्हान भुरग्यांक त्रासान घालतले, पूण हे मुरगांवकार केन्नाच भायर सरचे ना. आनी तुमचे राजकारणी तर तुमकां खबरूच आसा. म्हाज्या जिवार ते आपूण जोडटात, आपली पोटां भरतात, फॅमिलीक दुबय वचोन भांगरां करतात. हांव कोळसो उलयतां. तुमी जेयता तेन्ना हांव तुमच्या पोटान वयता, तुमच्या लंग्सांनी वयता. आनी हांव एकदां पोटान वयता तो भायर आनी सराना. डायरेक्ट हांव तुमकां दुयेंस दिता, कॅन्सर दिता आनी तुमकां वयर व्हरता. आरे तुमीच ते लोक कॅन्सर जातकूच फेसबुकाचेर वॉट्सॅपाचेर मॅसेजी घालतात, मातशी हेल्प करा, तेका हॉस्पिटला खातीर 5 लाख जाय, मातशी हेल्प करा, तेका हॉस्पिटलान ट्रिटमेंट घेवपाक 10 लाख जाय. पूण तुमी केन्ना आवाज उठयना. हांवें पळयल्या ह्या मुरगांवच्या लोकांक, तुमी केन्नाच आवाज उठयना. अरे गेली 15-20 वर्सां जालीं हांव पळयतां, तुमकां फरक पडना जाल्यार म्हाका तर कित्याक फरक पडटलो. हांव म्हाका जावो तसो हांगा मुरगांवान वावर करता. अरे मेले तुमी तरी पूण तुमी उलोवंक ना. अरे दुयेंस जाले तुमी तरी पूण तुमी उलोवंक ना. हांव कोळसो उलयतां. कालूच एक ल्हान भुरगो उलयला. लोक तेचें भाशण आयकून रडले. पूण ह्या मुरगांवकारांक फरक पडना. ते मरतले पूण केन्नाच भायर सरचे ना. हांव कोळसो उलयतां. तुमच्या राजकारण्यांक हांव पोसतां. म्हाज्या जिवार ते पयशे करता, म्हाज्या जिवार ते फॉरेन ट्रिपी मारता. हांव कोळसो उलयतां. कापास्ताद आहा जाल्यार म्हाका धांवडून दाखया. अरे कापास्ताद आहा जाल्यार म्हाका धांवडून दाखया. इंडोनेशियाच्यान हांगा येता आनी हांव दादागिरी करता. इंडोनेशियाच्यान हांगा येता आनी हांव दादागिरी करता. तुमी फक्त वास येता म्हणून बॉब मारपाकूच उरले. तुमी फक्त वास येता म्हणून बॉब मारपाकूच उरले. कांय जावचें ना तुमचे कडेन. अरे कांय जावचें ना तुमचे कडेन. तुमी राजकारण्याचे गुलाम जाल्लेले आसा. म्हणून म्हाजें फावलेलें आसा. हांव जावो तसो तुमच्या पोटान वयतलो, तुमकां दुयेंसां दितलो आनी तुमकां सुशेगाद वयर व्हरतलो. हांव कोळसो उलयतां. हांवूच तो जो लोकांक मारून उडयता, दुयेंस दिता आनी सगळ्यांच्या संवसाराचो सत्यानाश करता. हांवूच तो कोळसो. पळोवया तरी तुमी कितले आसात ते. कापास्ताद आहा जाल्यार पळोवया तुमी कितले भायर सरतात ते. हांव एकटो आसा